우심원한 지거는거리 거래스바기 surgiceras corestance 구시원한 지거는거리 거래스바기 surgiceras corestance 구시원한 지건거리 거래스바기 surgiceras corestance 우심원한 지건거리 거래스바기 surgiceras corestance nitiga dirci con sosta 거래스바기 surgiceras corestance mitiga dirci con sosta 거래스바기 surgiceras corestance 우심원한 지거는거리 거래스바기 surgiceras corestance 우심원한 지거는거리 거래스바기 surgiceras corestance सुरगींचे राज लागीं पावलां. The kingdom of God is at hand. The kingdom of heaven is at hand. ह्या सुरगींच्या राजाचो धनी जेजू ख्रिस्त, जिव्या देवाचो जीवपूत, पवित्र संस्कारांत आमचे मुखार आजीर जाला. आनीक एक सांज ताचें दर्शन, सुरगीच्या राजाचे वाटेली जावंक आनीक एक पावट आमकां आमंत्रण. ओ पळे तुजो राजा कुपांतल्यान देवून थंय येता, आपलें जैत मेळोवन तो येता. सुरगींचें राज लागीं पावलां अशें म्हणून आमकां परगट करता. Here is your king coming marching down in splendor. He is the Lord. He is the Lord of heavens. He is the King of the kingdom of heaven. Here He is, present in the most blessed sacrament for you and for me, to invite us to be the partakers of the kingdom of heaven. Here we are, Lord.
Here I am, Lord, at your feet, to worship you, to praise you and thank you. ओ पळे हांव येता, तुजी खुशी करूंक हांव येता. ओ पळे दुनिया, हांव तुज्या पांयांशी तुका नमस्कार करूंक, तुका पोरनीपाट करूंक. तूं म्हजो राजा आनी तुज्या राजाचो हांव एक भाग म्हूण गोवाय दिवं. म्हजो नमस्कार, म्हजो पोरनीपाट मानून घे दुनिया. Please accept the adoration that I offer. I worship you, Lord, bowing down my head. म्हजी मान बागावन सगल्या काळजान, सगल्या मनान तुका दुनिया हांव नमस्कार करता. देवाच्या राज्याचो तूं भागेली जावंक सोदताय? सर्गीच्या राज्याचो तूं वाटेली जावंक सोदताय? Do you want to be a part of the kingdom of heaven? आयज ही सांज जेजूच्या पांयांशी सुरू करता आसतनाच हाचो जबाब दी. आनी जरूय तर सर्गीच्या राज्याचो वांटेली आनी भागेली जावंक तुका खुशी आसा जाल्यार हें आयचें पवित्र वर तुका फळादीक जातलें. तुका जरी तर खुशी ना जाल्यार हें पवित्र वर तुका फळादीक जावचें ना. तुजो वेळ, तुजी सांज, तुजें जिवीत, जरी तर ह्या वेळार ह्या सर्गीच्या राज्याचो तूं वांटेली जावन तूं ताच्या हातान घालूंक सोदताय, पळय ताका. लूक ॲट हिम. आनी तुजें जिवीत ह्या वेळार ताच्या हातान घाल. तुजें राज ह्या वेळार ताच्या हातान घाल. तुजी पदवी, तुजी जुट्टी ह्या वेळार ताच्या हातान घाल. If you wish to be the part of the kingdom of heaven, let's make this choice right away. Because unless and until you are willing to be a part of the kingdom of heaven, this hour is going to be a waste. If you wish to be the member of the kingdom of heaven, only then this holy hour will benefit you. If you wish to spend your time with Him, if you wish to be the part of the kingdom of heaven, bring to His feet your own life. Bring to His feet your kingdom, the kingdom that you have built around yourself. Bring to His feet everything that is there in your kingdom. Bring to His feet the kingdom in which you are living today. यो ताच्या पांयांशी. सांगाती मेळून ताका आमी नमस्कार करुया. सगलो मान भोवमान ताकाच पावो. ताच्या पांयांशी तुजें जिवीत दवर. चरणों में तेरे हमारे प्रभु, रखना तू हमको ईश्वर हमारा, तू है
सहारा, हमने रखी तुझ पे आस। सुगनी गा भैया। चरणों में तेरे हम आए प्रभु, रखना तू हमको पार। ईश्वर हमारा तू है सहारा, हमने रखी तुझ पे आस। इस पापी दुनिया में जीना कठिन है, अब तक रहे हैं संभलना कठिन है। इस पापी दुनिया में जीना कठिन है, अब तक रहे हैं संभलना कठिन है। हे मुक्तिदाता, हे पाप हड़कड़ाता, हे मुक्तिदाता, हे पाप हड़कड़ाता, दे देन हाथों में हाथ। चरणों में तेरे हम आए प्रभु, रखना तू हमको पास। ईश्वर हमारा तू है सहारा, हमने रखी तुझ पे आस। चरणों में तेरे हम आए प्रभु, रखना तू हमको पास। ईश्वर हमारा तू है सहारा, हमने रखी तुझ पे आस। जीवन की राहों में अंधेरा छाया है, मन का ये दीपक बुझने लगा है। जीवन की राहों में अंधेरा छाया है, मन का ये दीपक बुझने लगा है। हे जीवन दाता, दे तू ही सहारा। हे जीवन दाता, दे तू ही सहारा, हमने रखी तुझ पे आस। चरणों में तेरे हम आए प्रभु, रखना तू हमको पास। ईश्वर हमारा तू है सहारा, हमने रखी तुझ पे आस। चरणों में तेरे हम आए प्रभु, रखना तू हमको पास। ईश्वर हमारा तू है सहारा, हमने रखी तुझ पे आस। चरणों में तेरे हम आए प्रभु, रखना तू हमको पास। ईश्वर हमारा तू है सहारा, हमने रखी तुझ पे आस।
आमच्या बापा सर्गीच्या, तुझें नांव पवित्र जावं, तुझें राज आमकां येवं, तुजी खुशी स्वर्गार जाता तशी संवसारांत जावं. तुझें राज आमकां येवं, तुजी खुशी स्वर्गार जाता तशी संवसारांत जावं. Thy kingdom come, thy will be done on earth as it is in heaven. What type of kingdom are you living in? What type of kingdom is your kingdom? तू कसल्या राज्यान जियेताय? तुझें राज कसलें? ह्या वेळार देवा मुखार दवर. जेजूच्या पांयाशी तुझें राज दवर. तुका कितें दिसता? तुझें राज कसलें? स्वर्गीचे राज एक सोबीत सुंदर जागो. देवाचें आमकां दायज, जंय शांती, संस्कार आनी मोग सगळ्याक मेवता. मोग सगळ्याक गवता. एकवट, बानपास सगळ्या थंय दिश्टी पडटा. राग ना, दुस्पोट ना, झगडी झुजा नाय, पूण सगळ्याक शांती. असलेंच देवान एक स्वर्गीचें राज कशें आमकां गोंयकारांक दिलां. काय बरें आमचें सोबीत गोंय. सोबीत माणकुलें सुंदर गोंय. झाडां पेडांनी भरलेलें, दोंगरांनी आनी दर्या वेळेर नेटयलेलें. मांदोवी आनी जुवारी ह्यो दोन न्हंयेच्या माड्यांनी नेटयलेलें. तशेंच हेर भांगरावून चड मोलादीक शेतां बाटांनी आनी उदीक करून समजिकाय, एकवट, मोग आनी मोयपास दाखोवपी गोंयकारांचो एक आसरो. काय बरें सोबीत शार, धाकटुलेशें राज स्वर्गीच्या बापान आमकां गोंयकारांक दिलां. क्रिस्तांव, हिंदू, मुसलमान
आनी हेराय धर्माचे वेगवेगळ्या जातीचे लोक एकवटान हांगा जियेतात. गोंयचें ट्रेडिशन, आमची संस्कृताय आख्ख्या संवसाराक फामाद. तशेंच गोंयची सोबीतकाय अणभवूंक संवसारभर ह्या धाकट्याशा पॅराडायसान ही सोबीतकाय अणभवूंक येता. इतली वर्सां सांबाळून आमी दवरना आनी फुडाराकूय आमी दवरूंक जाय, कारण आमकां व्हडले भाग स्वर्गीच्या बापान हें सोबीत राज आमकां दिलां. दर एका गोंयांत जल्मल्ल्या बाळकाक हें व्हडलें भाग ह्या सोबीत सुंदर माणकुल्या एक नेकेत्र कशें गोंय ह्या राज्यांत जल्मूंक. तूं तुज्या गोंयचो कितलो मोग करताय? तुवें तुजें माणकुलें गोंय कितलें सांबाळ्ळें? आयज होच प्रस्न आमी आमकां विचारूंक फावो. हें स्वर्गीचें राज आमचें गोंय आमी आजून पर्यंत स्वर्गीचें राज कशें सांबाळ्ळां काय? हे राजान आयज मोग मोयपास एकवट बांदपास आसा काय? हिंदू, क्रिस्तांव, मुसलमान आनी हेर जातीचे लोक हांगा एकवटान जियेतात काय? वय, आजून हें स्वर्गीचें राज आमच्या हातान आसा. हें गोंय आमच्या हातान आसा. आजून तें आमी सांबाळूंक जाता. हो एकवट परत हाडूंक, एकामेका मदें मोयपास आनी मोग दाखोवंक, एकवटान झुजूंक आनी ह्या आमच्या धाकटुल्या स्वर्गीच्या राजाक आमचे फुडले पिळगेक सांबाळूंक आमी आजुनूय झुजूंक येता. हें देवान दिल्लें स्वर्गीचें राज आमी सांबाळूंक ताचीच कृपा आनी जेजूचो आदार मागुया. स्वर्गीचे राज आमचे देवाच्या भुरग्याचे. स्वर्गीचे राज आमचे देवाच्या भुरग्याचे. स्वर्गीचे राज आमचे देवाच्या भुरग्याचे.
राज आमचे देवाच्या भुरग्याचे. India. The seventh largest country in the world. One of the top 5 nations in terms of agricultural produce. Smartest brains in the world. Lakhs of doctors, engineers, lawyers graduating every year. Many natural forests and wildlife. You may think everything is going good for India. Maybe it's the kingdom of heaven. But everything is not as it seems. If we go deeper, people are still suffering from poverty. There are people still living on the streets, children who still lack education. Religions such as Christianity are still considered a minority in India. In some states, priests are not allowed, churches are not allowed. Even when they do good in communities, they are attacked. Many people still believe in crab mentality. I don't like that the other person is progressing above me. Let me pull him down also. New schemes, new funds, just to fool the people. Is this what the kingdom of heaven God had in mind? We have gone completely away from what plans He had, what He thought we would do. Lord, we ask you
put our differences aside. Help us to be united for the betterment of our people and of the country. Help us to be more like you. स्वर्गीचे राज आमचे देवाच्या भुरग्याचे स्वर्गीचे राज आमचे देवाच्या भुरग्याचे स्वर्गीचे राज आमचे देवाच्या भुरग्याचे स्वर्गीचे राज आमचे देवाच्या भुरग्याचे. स्वर्गीचे राज आमचे देवाच्या भुरग्याचे. आयज हांव म्हाकाच देवाचो भुरगो म्हणटा काय? तुजें राज आमकां येवं, तुजी खुशी स्वर्गा जाता तशी संवसारांत जावं. हांव ही तुजी खुशी संवसारांत दवरूंक वावुरता काय? वो हांव मोजेच चिंता माय प्रोफायल. हांव गिरेस्त, हांव बऱ्या गोरेब्यांतलो, हांव असो, हांव तसो, म्हज्यावन व्हडलो कोण ना. माय फॅमिली, म्हजी फामील बरी, ती शेजारची फामील बरी न्हू. म्हजी फामील बरे रितीन देखीन वागतात, पूण ती दुसरी न्हू. माय चायल्ड or my children, म्हजी भुरगीं शिकपान बरीं आसात, म्हजी भुरगीं स्पोर्ट्सान बरीं आसात. जायते पाटी आमी कंपेर करतात, दुसऱ्याची भुरगीं अशीं, म्हजी भुरगीं अशीं. माय प्रॉपर्टी, म्हजो जागो, दुर्गा बांदून गेट गाडून आडावन दवरतात. सोपुल्लीं भुरगीं हेडोक सोदतात, तांकांय धांवडायतात. दुसरे आमच्या दुर्गान येवंक शकना तसले आडकोल्यो आमी घालतात. कसली भिरांतेन म्हण काय? उखलून व्हरपाची वस्त न्हू ती. माय मनी, म्हजे पयशे हांवें टॅक्स कित्याक भरूंक जाय? हांवें जोडलात म्हजे मेहनतीन. हांव म्हजे पयशे सरकाराक कित्याक दितलो? असली आमची गोत जालोली आसा. हांवें वावर केलोलो पयसो हांव पयशे नाय वो गोरिबा कडेन कित्याक वांटतलो? हांवें तांच्या आदाराक कित्याक पावूंक जाय? तांकां आदार करूंक देव आसा.
म्हजें काम बरें, हांव बरो, म्हाका दुसऱ्याचें पडोन वचोना. हितून कितें बरेंपण हांवें करूंक जाता काय? एक आनी एक भुरग्याक म्हज्या कामांत एक एम्प्लॉई कसो ताका वावर करूंक, ताका पगार दिवंक ताचें बरेंपण चिंतूंक जाता. माय बिझनस. बिझनसान सोशल रिस्पॉन्सिबिलिटीज आसताय. गडे म्हजें बिझनस आसा थिंगा, म्हजे फॅक्टरी आहा थंय, थंयचो लागींच्या लोकांक कामाक लावपाक, वय थंयसरलो एनवायरमेंट सांबाळपाक, झाडां लावपाक. पूण जायते फावटी हे इल्लेशे पयशे मोडून हे बारीकश्यो सोशल रिस्पॉन्सिबिलिटीज सांबाळूंक वो करूंक आमकां भोव अवघड लागता. म्हजी गाडी 10 लाखाची, म्हजी गाडी 20 लाखाची. म्हजे गाडयेन कोण न्हू बगोर म्हजी फामील, म्हजे इश्ट बसतले. एक वाटेर चलोन वयता ते जाणट्या दादल्याक वो बायलेक हांव कित्याक लिफ्ट दिवं? म्हज्यो वस्तू हांवें घेतल्यात म्हज्या पयशांनी. दुसऱ्याचो हांवें कित्याक त्यो वांटूंक जायो? तांकां जाय जाल्यार घेवन दी. मोगाला जेजू, जायते फावटी हें राज हांवें म्हज्या जिवितांत चलयलां. एक सेल्फिशपणाचें राज, आपणाचेंच चिंतून दुसऱ्याचें न्हय. हेंच सर्गीचें राज काय जे संवसारांत तुवें म्हाका चलोवंक विचून काडला? हेंच राज हांव मागतां काय म्हज्या दिसपटी मागण्यान? आमकां येवं, तुजी कशी स्वर्गा जाता तशी संवसारांत जावं. हीच खुशी काय ती नियाल करुया. स्वर्गीचे राज आमचे देवाच्या भुरग्यांचे. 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 स्वर्गीचे राज लागीं पावला. Kingdom of God is at hand. स्वर्गीचे राज Kingdom of God, Kingdom of heaven.
I send you to gather my sheep. Go not into the way of the Gentiles, and into any city of the Samaritans enter ye not. But go rather to the lost sheep of the house of Israel. And as ye go, preach, saying, the kingdom of heaven is at hand. Simon Bar-Jonah, by the authority of the holy priesthood that I hold, Rabbi, I beseech thee, my little daughter. heal the sick, cleanse the lepers, raise the dead, cast out devils. Freely ye have received, freely give. Provide neither gold, nor silver, nor brass in your purses, nor scrip for your journey, neither 2 coats, neither shoes, nor yet staves, for the workman is worthy of his meat. And into whatsoever city or town ye shall enter, inquire who in it is worthy, and there abide till ye go thence. तुझें राज आमकां येवं, तुजी खुशी स्वर्गार जाता तशी संवसारांत जावं. Thy kingdom come, thy will be done on earth as it is in heaven. जेजू, तुझ्या 12 अपोस्तलांक वेंचून काडून सुर्गीच्या राजाचे गोवाय कशें तांकां तुवें पाठयलें. स्वर्गीच्या राजाच्यो वस्तू करूंक तांकां शिकयले, तांची तयारी केली. स्वर्गीचें राज लागीं पावलां अशें सगल्यांक सांगात. लोकांची तयारी करूंक तांकां पाठयले. The kingdom of God is at hand. Go and proclaim to them. Yes, Lord. Today, once again, we look up to you, because the kingdoms that we have built around ourselves are personal kingdoms. The kingdom of our state, the kingdom of our country, and the kingdom of this world is far, far away from the kingdom that you promised. आमची जण एकल्याची राज्यां आमी बांदून काडलेलीं आसात. आमचें खासगी राज, आमच्या देशाचें राज, आमचें राज्याचें राज, ह्या संवसाराचें राज तुज्या राजावून खूब खूब पयस पडलेलें आसा. तुज्या येण्याक आमी रावता. तुझ्या राजाक आमी ओतरेकून आसा. Come, Lord Jesus. यो जेसू सोम्या, यो आनी तुझें राज स्थापून दवर. Come and establish your kingdom, Lord, among us. Not my will, but your will be done. म्हजी खुशी न्हय पूण तुजी खुशी जावं. म्हजें राज न्हय पूण तुजें राज येवं. Not my kingdom, but your kingdom come. The Lord is marching out in splendor. In awesome majesty he rides. For truth, humility and justice, his mighty army fills the sky. Oh, give thanks to the Lord, for his love endures. Oh, give thanks to the Lord, for his love endures. Oh, give thanks to the Lord, for his love endures forever.
सोम्याक दिन वाचुया ताचो मोग व्हरता सोम्याक दिन वाचुया ताचो मोग व्हरता सोम्याक दिन वाचुया ताचो मोग व्हरता Sodaka His army marches out with dancing For he has filled our hearts with joy Be glad the kingdom is advancing The love of God our battle cry Oh give thanks to the Lord for his love endures Oh give thanks to the Lord for his love endures Oh give thanks to the Lord for his love endures forever Forever Somyak din wacuya taco mógł dorda Somyak din wacuya taco mógł dorda Somyak din wacuya taco mógł dorda Sodaka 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 तुझे राज आमकां येवं सगलो विस्वास दुनिया आमी तुजेर ठेवता आयज घडये आमी बांदलेलीं राज्यां जावं आमच्या खासगी जिविताचें राज जावं आमचे स्टेटाचें राज आमच्या देशाचें राज संवसाराचें राज तुका मानता तसलें ना घडये तुज्या राजावून पयस आमी आसा ह्या पासत दुनिया सगळी खालतिकायेन आमी तुजे लागीं मागता ह्या वेळार आमची मागणी तुजे मुखार दवरता आमच्या देशा पासत आमच्या राज्या पासत आमच्या खासगी जिविता पासत आनी ह्या संवसारा पासत तुजो आशिर्वाद घालूंक आमी तुजे लागीं मागता दुनिया आमचे हात उक्ते करून खालतिकायेन in all humility Lord we beseech thee to bless our personal kingdoms to bless our state to bless our country and to bless this world and make them all like unto your kingdom ही आमची मागणी तू दयेन आयकून घे ह्या वेळार आमच्या मनान जी सुचतात ती मागणी आमच्या देशा पासत आमच्या राज्या पासत देवा मुखार दवरुया तुज्या मनान जें कितें ह्या वेळार येता माग विश्वास धरून खालतिकायेन माग प्रे विथ ऑल ह्युमिलिटी ब्रिंग टू हिम ऑल द प्रेयर्स फॉर योर स्टेट फॉर योर कंट्री फॉर योर वर्ल्ड and for your personal life मोगला बापा जायते फावटी हें राज मोजें राज मोज्याच फायद्याचें मोज्याच फायद्याक हांवें चलयलां म्हाका जाय ते भाशेन हांवें चलयलां दुसऱ्याक नाकारल्यात दुसऱ्याचें पडोन वचना चोवून पासून चोवूंक ना अशें हांवें केलां पूण काळजान खोलायेन भितर हो आवाज म्हाका सांगता हें सर्गीचें राज न्हू
हे राज न्हय जे तुका मानता तें. हें जें हांव कोता तें सारकें न्हय. म्हज्यो वागणुको बदलपाक, दुसऱ्या सोबें हुस्को दाखोवपाक, दुसऱ्यांक आदार करूंक फुडें सरूंक, म्हजें आहा तें म्हज्या शेजऱ्याचे तांच्या बरेपणा लागून उजार करूंक एक खालती काडीस म्हाका दी म्हूण हांव तुजे लागून प्रार्थून मागतां. Novo संसार वैकुट नवे दोळ्या मुखार हांवें देखले. देवा बिराड मनशा मदें बापाचें घर भुरग्यां सोबें. नवो संसार वैकुट नवे दोळ्या मुखार हांवें देखले. देवा बिराड मनशा मदें बापाचें घर भुरग्यां सोबें. The gates of the kingdom of heaven is open for us. It's still open. There's still time. Lord, help us to change our ways. Help us to ask forgiveness for all our sins. As a country, as a part of India, among our own people, we have stayed divided for too long now. Help us to change our ways. तुयसोर आमी ताची परसा, आमचो देव तोच हें बाकेले. ताचें नांव देव आमचे मोदें, अशें नवें जेरुसालेम. तुयसोर आमी ताची परसा, आमचो देव तोच हें बाकेले. ताचें नांव देव आमचे मोदें, अशें नवें जेरुसालेम. आमचें गोंय देवान दिल्लें एक धाकटेशें सर्गीचें राज. आमी मरून स्वर्गार वेचे आदीं हें भाग जें देवान आमकां दिलां तें संवसारांत आनीक अदीक नेटोवंक, परत सोबीत सुंदर करूंक गोंयांत गोंयकारां मदें एकवट मोयपास आनी मोग दाखोवंक वावरूंक बापाचो आदार मागुया. आनी परत एकदां एका नोकेत्रा वरी आमचें गोंय देवान दिल्लें सर्गीचें राज
परत जागोवया. Nuovo संसार वैकुट नवे दोळ्या मुखार हांवें देखलें. देवा विराळ मनशा मोदे बापाचें घर भुरग्यां सोवे. नवो संसार वैकुट नवे दोळ्या मुखार हांवें देखलें. देवा विराळ मनशा मोदे बापाचें घर भुरग्यां सोवे. तुझें राज आमकां येवं. बापा, ह्या वेळार आमी मागता आमच्या देशाचे आर्थीक परिस्थितीचेर तुजो आशिर्वाद घाल. Lord, bless our economy, the economy of our country, the economy of our state. Bless, Lord. You take control. तुझ्या हातान घे ही आमची आर्थीक परिस्थिती जी बिगडत आसा. वेगवेगळ्या कारणाक लागून भोव करून ह्या पॅन्डेमिकान ही आमची आर्थीक परिस्थिती जी हालून धुलून पडलेली आसा तुझ्या हातान घे. मेक इट स्टेडी, लॉर्ड. टेक द इकॉनॉमी ऑफ आवर कंट्री एंड आवर स्टेट इनटू योर हँड्स. तुझें राज आमकां येवंक. सुर्गीचें राज जें लागीं पावलां तें आमकां मेळूंक. बापा, तुजो आशिर्वाद मागता आमच्या शिक्षणाचेर. लॉर्ड, ब्लेस द एड्युकेशन सिस्टम ऑफ आवर कंट्री. यू टेक कंट्रोल. आयज आमचें शिक्षणाचें केंद्र आनी शिक्षणाची परिस्थिती हाल्लोली धुल्लोली आसा. शिकोवपी तशे विद्यार्थी सांडून पडलेले आसा. शिक्षण खंयचे वाटेन वेता खबर ना. लॉर्ड, ब्लेस द एड्युकेशन सिस्टम ऑफ आवर कंट्री एंड आवर स्टेट. टुडे वी आर लॉस्ट. द टीचर्स एंड द स्टुडंट्स are lost because things are not the same, and the change is so difficult to be accepted. The change is so difficult to adjust to. शिक्षणीक केंद्र मळार जे बदल आयिल्ले आसात ते मानून घेवंक, तांचे प्रमाणे चलूंक कितलें अवघड. ब्लेस आवर एड्युकेशन, लॉर्ड. टेक कंट्रोल. तुझें राज आमकां येवंक. बापा, आमचे राजकारणाचेर तुजो आशिर्वाद घाल. लॉर्ड, ब्लेस द पॉलिटिक्स ऑफ आवर कंट्री. आमचें जिवीत चलयता हें राजकारण, पूण आयज राजकारणूच दिशा सांडलेलें जालां. Today's politics has become directionless, lost its way. It's no more by the people, for the people, of the people. It looks to be a fractured democracy. तुझ्या हातान घालता हांव आमचें राजकारण दुनिया. यू ब्लेस, सेव अस, फ्री अस वन्स अगेन. आनीक एक पावटी आमकां सुटका फावो कर. ग्रांट अस इंडिपेंडन्स वन्स अगेन.
तुजो आशीर्वाद मागता हांव दुनिया आमचे भुंयेचेर आमचे जमनीचेर. Bless our earth, Lord. Bless the land on which we stay. You take control. Take control of our waters, Lord. आमची उदकां, आमच्यो नद्यो, दर्या तुज्या हातान घे. आमची रानां वनां तुज्या हातान घे. Bless the forests, Lord. Lord, bless the air. आमचो वारो तुज्या हातान घे दुनिया. And finally, Lord, bless the people of our country, the people of our state. हे पोरजेक दुनिया तुजो आशीर्वाद दी. तुजें राज बांदून घेवंक ही तुजी पोरजा भोव करून जबाबदार. Bless us, Lord. सुर्गीचें राज लागीं पावलां. The kingdom of God is at hand. The kingdom of heaven is at hand. Repent. मन बदलात, जिवीत बदलात. सुर्गीचें राज लागीं पावलां. Repent, change. The kingdom of God is at hand. हो ताळो आयकूंक दुनिया आमकां सगल्यांक फावो कर. तुजो आशीर्वाद ह्या वेळार आमकां दी. Bless us, Lord. We open our hands and we beseech thee, Lord. Bless us. साक्रामेंतान रावलोल्या जिव्याचे येसू आमकां तुजो आशीर्वाद दी. आमचे हात उक्ते करून तुजे लागीं मागता. ही आमची सगली मागणी तूं आयकून घे. जे कोण बरे ना तांकां तुज्या हातान घे. Heal all those who are sick. Bless them all, Lord. आमची जण एकल्याची मागणी जेजूक पळयोवन जेजूचेर नदर घालून ताचे मुखार दवरुया. तो आयकता. He is listening. आमच्या बापा सर्गीच्या तुझें नांव पवित्र जावं. तुझें राज आमकां येवं. तुजी खुशी स्वर्गार जाता तशी संवसारांत जावं. आमचो दिसपट्टो गिराज आमकां दी. आनी आमी आमचे चुकलेल्यांक बक्षितांव तशी आमची पातकां बोगोस. आनी आमकां ताळणेंत पडूंक दिवं नाका पूण वायटांतली आमकां निवार. आमच्या बापा सर्गीच्या तुझें नांव पवित्र जावं. तुझें राज आमकां येवं. तुजी खुशी स्वर्गार जाता तशी संवसारांत जावं. आमचो दिसपट्टो गिराज आमकां दी. आनी आमी आमचे चुकलेल्यांक बक्षितांव तशी आमची पातकां बोगोस. आनी आमकां ताळणेंत पडूंक दिवं नाका पूण वायटांतली आमकां निवार. आमच्या बापा सर्गीच्या तुझें नांव पवित्र जावं. तुझें राज आमकां येवं. तुजी खुशी स्वर्गार जाता तशी संवसारांत जावं. आमचो दिसपट्टो गिराज आमकां दी. आनी आमी आमचे चुकलेल्यांक बक्षितांव तशी आमची पातकां बोगोस. आनी आमकां ताळणेंत पडूंक दिवं नाका पूण वायटांतली आमकां निवार. तूं सोर्गीचे गोडसाणीचो उंडो. परदेसांत तूं सोर्ग आमच्या काळजाचो. ये सोदांका जातूं गिरास आमचो. तुजे विरे आमच्यान जिवून असो. ये सोदांका जातूं गिरास आमचो. तुजे विरे आमच्यान जिवून असो. एक फामील एक बाय तुज भुरगीं आमी. एकच फामिलीचे आमी सांदे.
सोनाता तुझ्या मेसार सोगली संसर्गीचो उडो आमचे आवडे तू सोर्गीचे गोडसाणीचो उंडो परदेसान तू स्वर्ग आमच्या काळजाचो येसो दाका जातूंकी रास आमचो तुझे विरे आमच्यान जीवनाचो येसो दाका जातूंकी रास आमचो तुझे विरे आमच्यान जीवनाचो तुझे विरे आमच्यान जीवनाचो तुझे विरे आमच्यान जीवनाचो तू स्वर्गीचे गोडसाणीचो उंडो सर्वेस्वर देऊन येता आपले राजस्थिराव घेता ताची राजवट नितीची ताची राजवट मोगाची सर्वेस्पराच्या मना संतोषाने गीत गायता सर्वेस्पराच्या मना संतोषाने गीत गायता